जवळ जवळ 75 हिंगा शेतकार आहा, ते वांयगण रोयता, पूण आमची शेतां जवळ जवळ 20 दीस फाटीं निवपा जातली. हे कोरोना व्हायरसा लागून आमचो जो आंतून बाज आमकां सदां मिशीन दितालो, आमचो ZP member, ताका ते ऑपरेटर हाडपा तेचें जालें ना, कित्याक ताका परमिशन मेळना दुसरे स्टेटींसून हांगा हाडपा. सो ताका लागून आमची 20 दीस सुमार शेतां लेट जाली निवपा आनी मातशें झडोन गेले आनी आमकां थोडे लॉस जाले. पूण तरी आसतना देवान आमकां राखलें. फाटीं 10 तारखेर फाटले म्हयने एप्रिलाचे 10 तारखेर बरो पावस पडलो वाळपय तेवटेन. सो तें कितें जालें, ते पावसाचेर तसो तर हांगा तर पावस पडलेलो जाल्यार आमगे शेतां सगळीं की टोटल डॅमेज जावन 100% आमकां हे 75 लोकांक लॉस जावपाचें. 75 लोकांक, 75 फॅमिली म्हणल्यार आमी आमचे वर्साचें पोट हें आख्खे वर्सभर आमी हेजेर हें करता आसा, कित्याक आमी रोयता ते लोक आमकां ओन उजार करपाक. सो ताका लागून हें जरी तर अशें तो पावस तर पडलेलो जाल्यार ते सगळे टोटल डॅमेज जावन वचपाचें, 100% आमकां लॉस जावपाचें. सो देवानूय आमकां सांबाळ्ळें आनी तरी आतां हें उरलां कितें तें आमी आतां as a president of Pali association, so म्हाका जायते फोन येवपा लागले की आमचें शेत पिकलां केन्ना काडलें, आनी हेका लागून हांव जायते जाणांक आमच्या खळताली फार्मर्स क्लबाक फोन मारतालो आमकां केन्ना मशिनरी मेळटली काय म्हूण. तेन्ना म्हाका कळोन येयलें की आमची आमचे कडेन मशिनरी तरी आहा ह्या क्लबां कडेन, तें कडेन हें न्हय, ऑपरेटर न्हय, आनी ऑपरेटर ते दुसरे स्टेटीनसून हाडपा पडटा आनी हें हाडूंक जालें ना म्हूण हें डिले जालां. फर्स्ट वीक ऑफ एप्रील हें काडपाचें शेतां, आतां शेतां जोडपा लागलें. सो हेजेर हांव गव्हर्मेंटाक सांगपाक सोदतां की तुमी एक आतां ही मशिनरी आहा, तुमी आमच्या भुरग्यांक ट्रेन अप करया आनी हाल्यां ते भायले पावना जालें जाल्यार आतां कोवीड-19 लागून हें सगळें प्रॉब्लेम जालां. सो ताका लागून तुमी ह्या भुरग्यांक तरी ट्रेन अप केल्ले जाल्यार आज त्या भुरग्यांक आमकां हिंगा यूज करपाक जातालें. आज म्हणटाय न्हू फार्मर्स व्हडलें एक आमचें हें जावपाचें, लोकांक डेवलपमेंट जावपाचें. फार्मर्साक कांय फेसिलिटी ना गव्हर्मेंटा कडच्यान. गव्हर्मेंट म्हणटा आपूण जाय तें करता, पूण आज आमकां चोवपाक गेलें जाल्यार गव्हर्मेंटा कडच्यान ही मशिनरी आहा बट ते ऑपरेटर आमकां मेळना आनी ड्यू टू दीस आमकां आज जायतें लॉस जालां. सो आमी मागताय सरकारा कडेन, गव्हर्मेंटा कडेन की तेणें एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटा कडेन एक विलेज कमिटी काडपाक आनी तें कडेन एडवायस दिवपाक की कितें करून आमी मुखार डेवलप करया. कित्याक हे लोक आमचे शेतकार आहाय ते ओल्ड जायते वर्सांचे शेतकार आनी तांकां जायते एक्सपिरियन्स आहा. सो तेंकोच्यान बसोन सो तेणी तरी एक कमिटी काडून विलेज लेवल शेतकारांची जायती म्हायती तेंकोच्यान घेवपाक मेळटा आनी तें केलें जाल्यार आमकां मुखार बऱ्या पडलें विलेज लेवल आमकां हें काम करपाक. सो हेंच आमची मागणी सरकारा कडेन की आमच्या भुरग्यांक ट्रेन अप करया कोण विलींग आहाय तांकां आनी मुखार हे भाशेन जायना जावपाक आमकां आदार करया.